तें आज काम जाल्लें आसा। त्या खातीर खूब उमेद भोगता ह्या सगळ्यांच्या जाणट्याच्या आशिर्वादान आनी ह्या भुरग्यांच्या उमेदीन आनी प्रयत्नान ह्या वाठारा भितर बऱ्यो गोश्टी जायत आसा आनी हाजेय फुडें जातल्यो। हेज्या खातीर आमचो कावन्सिलर जावं नाल्यार मनोज जावं नाल्यार विशाल जावं हे प्रत्येक गोश्ट जातीन लक्ष घालतात। पयलें कितें जातालें की कोणूय जातीन जेन्ना लक्ष घालना, कोणूय न्ही, हांव पसून सपोज खंयच्याय जातीन लक्ष घालना तें कामां जावंक शकना। पूण हे जेन्ना जातीन लक्ष घालता आनी कावन्सिलर आनी आमदार जेन्ना एक कॉर्डिनेशनान काम करता नाजाल्यार कार्यकर्ते कॉर्डिनेशनान काम करता जाल्यार खूब बऱ्यो गोश्टी जाता। आनी त्या खातीर आज हांव मनोजाचे बाकीचे सगळे अमय हांचे सगळ्यांचे मनकाळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की तुमी वाड्या खातीर जो वावर करतात डेफिनेटली वाड्याकारूय तुमचे बरोबर तशेंच रावतले आनी हाज्याकून बरें करपाचे तुमी प्रयत्न करचे। देव बरें करूं। तें आज काम जाल्लें आसा। त्या खातीर खूब उमेद भोगता ह्या सगळ्यांच्या जाणट्याच्या आशिर्वादान आनी ह्या भुरग्यांच्या उमेद मनोज भाईन सांगला आमच्या धाकट्याच्या लोकां खातीर कित्याक जे एक लॉंग पेंडींग वर्क आसलेलें हांगा मेन जागा की आमचे हांगा सगळे हिंदू भावा भयण्यो आसा। सो आमकां एक गणपती विसर्जन खातीर आमकां एक प्रॉपर जागो नासलेलो, पूण आयज आमी इनॉग्रेशन करता आनी एक बरें ब्युटिफिकेशन करून दिता म्हणून सगळो श्रेय वयता आमचे वास्कोचे आमदार दाजी सराक कित्याक तो एक बरो इनिशिएटीव घेवन हांगा काम केलेलें आसा। आनी आतांच न्हू कित्याक म्हाजो वॉर्ड नंबर 19 आनी हांव रावता म्हाजो वॉर्ड 18 तो एक खुबशीं कामां जालां, पूण हांव पळयता की हांगा 19 वॉर्डान खूब कामां जावंक ना। पयलीं कितले वर्सां जालीं हांगा जावंक नासलें कामां। सो हांव पळयता की दाजी मनोज भाईन सांगला आमच्या धाकट्याच्या लोकां खातीर कित्याक जे एक लॉंग पेंडींग वर्क आसलेलें हांगा मेन जागा की आमचे हांगा सगळे हिंदू भावा भयण्यो आसा। सो आमकां एक गणपती विसर्जन खातीर आमकां एक प्रॉपर जागो नासलेलो, पूण आयज आमी इनॉग्रेशन करता आनी एक बरें ब्युटिफिकेशन करून दिता म्हणून सगळो श्रेय वयता आमचे वास्कोचे आमदार दाजी सराक कित्याक तो एक बरो इनिशिएटीव घेवन हांगा काम केलेलें आसा। रोज आमचे आमदार श्री दाजे सालकर तशेंच आमचे CM डॉक्टर प्रमोद सावंतजी तशेंच आमचे WRDचे मिनिस्टर जेणी एक काम आमकां बरें लागला सुभाष भाई शिरोडकर यांचो देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमचे वाड्या वयले जे कोण आसलेले सुजीत बोरकर आनी इतर चाची म्हणटा तेंच्यांनी हो जागो दिलो तेंच्या खातीर खरेंच देव बरें करूं म्हणटा ती तेंच्यांनी जर आमकां हो जागो दिवंक ना जाल्यार प्रकल्प जावंक पडचो नासलो। पूण आतां लोकां कडेन मागता की रोज आमचे आमदार श्री दाजे सालकर तशेंच आमचे CM डॉक्टर प्रमोद सावंतजी तशेंच आमचे WRDचे मिनिस्टर जेणी एक काम आमकां बरें लागला सुभाष भाई शिरोडकर यांचो देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमचे वाड्या वयले जे कोण आसलेले सुजीत बोरकर आनी इतर चाची म्हणटा तेंच्यांनी हो जागो दिलो तेंच्या खातीर खरेंच देव बरें करूं म्हणटा ती तेंच्यांनी जर आमकां हो जागो दिवंक ना जाल्यार प्रकल्प जावंक पडचो नासलो। पूण आतां लोकां जशें सुरवातेक म्हटल्यार कितें धाकट्या खातीर ही 4थ्या फावटी खोशयेची गोश्ट कित्याक कितलीं वर्सां जालीं हांगा डेव्हलपमेंट म्हणटा ते कामां जावना। बाकी बारीक कितें आसा तें सोड, पण जे डेव्हलपमेंट म्हणटा जी कितलीं कामां आमची पेंडींग आसलेली ती केन्नाच हांगा कोणेंच करूं ना। पण जेन्ना आमी दाजी सरा कडेन जेन्ना पयले इलेक्शनाक जेन्ना आमी तेंच्या वांगडा रावन तांकां हे 8-9 जे प्रोजेक्ट आसलेले ते आमी सांगले आनी पयले स्टेप म्हणल्यार जशें तेंच्यांनी निवडून येयले जो आमचो गुरुद्वारा कडेन जो रस्तो आसा जो कृष्णा देवळा कडेन देंवता ते सगळ्या पयलीं ताणें तें काम केलें। मागीर म्हणटा ते आमी हांगा जे विसर्जन कितलीं वर्सां जाली आमी हांगा जे करताले हांगा काडूंक पडटलो। आमी आमदाराक तेय प्रपोजल घातलेलो तो सेकेंड काम तेणें हे ज्यो हांगा 12 ज्यो खांबे तुमकां दिसता ज्यो लायट्यो त्यो आमच्या आमदारान रोखडेच हांगा करून आमकां दिल्ले आसा। तिसरो जो आसा जो प्रोजेक्ट आमचो प्रेमानंद घरा कडेन जो नला आसा तो प्रेम टू प्रेमानंद हावस सो तेजो ऑलरेडी काम जाल्लें आसा, थोडें काम उरलां ते आतां कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलां कितें तें फुडलें जें काम आसा उरलां ते प्रेमाचे भुशीनाथाचें तेय आपूण करून दिता। चवथो जे आसा तो आमचो नला आसलेलो तो नलाचे जो सातोस्कर वण्णापुरी तो हांगा पर्यंत तो फूल नलाचें काम 2 डिवायडान ऑलरेडी काम जाल्लें आसा तेय पावस जावन ते स्टार्ट करतले। 5वो जो आसा जो कृष्णाच्या देवळा कडेन जी स्टेप्स देंवता ते पयरूच PWD येवन सर्वे विशंबर आमकां तितून जनरल सेक्रेटरीन बरो सपोर्ट करता, बरें काम आसा। हो एक सुंदर आनी निसर्गरम्य निसर्ग संपन्न असो वाठार हो वाड जो आसा एक गांवगिरो वाड कसो आसा अजून पर्यंत ह्या वाठाराची म्हणजे कोणेच अशी एक दखल घेवना आशिल्ली हो पयलीं पासून असोच पडीक आसा। आनी जशें मनोजान सांगलें आमचे ऑनरेबल MLA दाजी कडेन ही कामां जेन्ना आमी जी सोंपयलीं तेन्ना आतां आमच्या आमदारान फुडाकार घेवन आयज हे तळयेचें सुशोभीकरण तशेंच
रिनोवेशन म्हणजे येणाऱ्या गणपती उत्सवा खातीर म्हाका दिसता ताजे पयलींच तें कंप्लीट जातलें आनी ह्या वाठाराच्या लोकांक ताजो बऱ्यान बरो उपयोग करपाक मेळटलो आसा. हो एक सुंदर आनी निसर्गरम्य निसर्ग संपन्न असो वाठार. हो वाड जो आसा तो एक गांवगिरो वाड कसो आसा. अजून पर्यंत ह्या वाठाराची म्हणजे कोणेच अशी एक दखल घेवना आशिल्ली. हो पयलीं पासून असोच पडीक आसा. आनी जशें मनोजान सांगलें आमचे ऑनरेबल MLA दाजी कडेन ही कामां जेन्ना आमी जी सोंपयलीं तेन्ना आतां आमच्या आमदार